The NCP has blamed Goa Forward, MGP and its own MLA Churchill Alimau for the BJP government still being in power and the shoddy governance seen in the state. The state general secretary Sanjay Barde said that the governance in the state had collapsed to such a level that there are not even police promotions were taking place. The NCP attacked the chief minister for what they call the non-performance of the government. Barde said that it was 9 months since the chief minister fell sick. गव्हर्नमेंट कंप्लीट पॅरलाइज झालेले आसा आणि महत्त्वाची गोष्ट म्हणजे महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष आणि गोवा फॉरवर्ड पक्ष एका संपूर्णपणे आज जबाबदार आसा कारण म्हणजे गव्हर्नमेंट फंक्शन जायना म्हणून भितरसून आमचो एक आसा राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षाचो चर्चिल आलिमा भाव आसा आमचो तितलो बी तोय बी जबाबदार आसा तेणी आमकां कितें सांगलें आपली कॉन्स्टिट्युएंसी कामां जावंक जाय म्हणून आपूण आयज तांकां तेंको दिला म्हणून पूण आयज ह्या लोकांनी ह्या भारतीय जनता पार्टीक आयज हात घट धरून जो सपोर्ट जो केल्लो हांव वो तितलेच ते जबाबदार आसा The NCP also attacked the government regularly in clearing promotions of the police personnel in the state. Watch it. बीजेपी पार्टीक एमजी पार्टीन आनी गोवा फॉरवर्डान सपोर्ट केला म्हणून ते आयज उरल्यात ते ताका लागून आयज जे प्रॉब्लेम जालेले म्हत्वाचे म्हणजे मनोहर पर्रीकराक आयज पोलीस डिपार्टमेंट जे सपोर्ट करता होम मिनिस्ट्री जी सपोर्ट करता भितरसून जी प्रमोशनाची उरलेली आहा पोलीस डिपार्टमेंटान स्पेशली जे पोलीस इन्स्पेक्टर गोंयान जे आसा 15 ते 18 वर्सां जाली तेंची प्रमोशनां उरलेली आसा ती प्रमोशनां उरपाक कारण मनोहर पर्रीकराची एका सिग्नेचरीक लागून तेंची प्रमोशनां उरल्या आनी तेणी जवळ 15 ते 18 वर्सां जाली ही प्रमोशनां तेन्ना तांकां केन्ना तरी प्रमोशनां मेळटलीं आयज कोणाची एज 55 जालेली आसा पी आय आयज जे प्रमोशनाक उरलेली आसा ते कोणाची 56 आसा 58 जालेली आसा 60 वर्सां जाल्या उपरांत तेंचें कितें तेंचें भवितव्य कितें तशेंच पोलीस कॉन्स्टेबल आसा मागीर पोलीस कॉन्स्टेबल हे हवालदार जावपाचे आसा हवालदार आसा ते ASI जावपाचे आसा आनी ASI आसा ते सब इन्स्पेक्टर जावपाचे आनी सब इन्स्पेक्टर आसा ते PI जावपाचे आसा आतां हेजे टर्मांक जे आतां पोलीस इन्स्पेक्टराची प्रमोशनाची उरलेली आसा न्ही ही मनोहर पर्रीकर तेका जबाबदार आसा आनी मनोहर पर्रीकरान फाटल्या दिसांनी जे डेप्युटी कलेक्टर जे आसले तांकां प्रमोशनां दिल्या तेणी ते पेजाचे आवर रिपोर्टर संदीप कामुलकर फ्रॉम म्हापसा